क्लियर नासतना तेजेर प्रोजेक्ट अप्रूव करप कितल्या पासून सारकें दिसता? पळय कशें आसा हांगा सगळे डॉक्युमेंट सगळे फॉर्जरी जावन कितेंय जावपाक शकता कित्याक सरकाराचो म्हणल्यार आपणाक जाय म्हणल्यार बिझनस चालू आसा आपलो जो कितें आसा तें आपणाचें सादोवपाचें जेन्ना टायटल डॉक्युमेंट अमक्याच मनशाचेर आसा आनी भलत्याच कितें हाडटा कोणा भलत्या तेजेर जाता म्हाकाय खबर आसा की मॅटर घातलेले म्हणून सांगलेलें आसा सो हें जेन्ना जाता तुका इतलेंच कळटा की सरकार भितरल्यान सगळें फिक्सिंग करता आनी मागीर कितें करता मागीर लोकांक इलेक्शना टायमार पयशे वाडटा हेंय हांव सांगता इलेक्शना टायमार पयशे वाडटा कित्याक मतां घेवपाक सो ही परिस्थिती गोंयची जाल्ली आसा गोंयकारांची जाल्ली आसा मागीर आमकां गोंयकारांक हांगा रस्त्यार येवचें पडटा पूण गोंयकारांक मागता की हे जे सगळी फ्रॉजरी कित्याक लागून घडटा की हो सरकार फोटिंग जाल्लो आसा ह्या सरकाराक घरा बसोवपाक जाय समज घरा बसना जाल्यार अशेंच आमचे गांव उद्ध्वस्त करतले आतां म्हाका भाई सांगतालो दोतोर सांगतालो की जेन्ना हांगा ते प्रोटेस्टाक बसले तेन्नाच्यान हांगा काम खंय आनीक फास्ट चालू आसा म्हटल्यार प्रोटेस्टाक बसल्या म्हणून आनीक नेटान काम चालू आसा रस्ते केले कॉन्क्रीट रोड आनीक कितें हें तें चालूच आसा सो ही परिस्थिती आमच्या लोकांचेर हाडलेली आसा ह्या सरकारान आनी ह्या सरकाराक आमकां घरा बसोवचो पडटलो नाजाल्यार तेंच्यान सांगचें की बाबा हे कित्याक लागून करता कोणाक लागून करता कोणाक बेनिफीट जाता कोणाक बेनिफीट हांगासले कोणाक जाता मातशें तुमी सांगा तुमकां कितें बेनिफीट आसा तुमकां प्लॉट बीन मेवल्या थंय हा तुमचें कितें आसा थंय दिला तुमकां फ्लॅट दिला प्लॉट दिला शॉपां दिल्या कितें दिलं तुमकां हा तुमकां कितें पयल्यान तुमचो जागो वयता गांवकारांचो जागो गेला सो ही परिस्थिती गोंयकारांचेर हाडलेली आसा आनी कोणाक लागून करता हें सगळ्यांक खबर आसा दिल्लीकारांक लागून करता भायली लॉबिंग लागून करता आनी आपणाची बॉल्सां भरपाक ऑलरेडी कोणाकडे आपणाची बॉल्सां भरली आनी ती आपणाक सुशेगाद आसा तेका लागून ते हांगा येना तूं एकलो आमदार जावन आतां दुसऱ्या कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा रे 50 किलोमिटर कितें तरी पयस पूण हेंचो जो स्थानीक आमदार आहा तोच हांगासर पावना 13 दीस हांगासर बसलेली ना तर दिसता तुका व्हडले लोकप्रतिनिधी आमकां जाय म्हणून गोंयांत पळय कशें आसा लोकप्रतिनिधी जेन्ना रिप्रेझेंटेटिव्ह आसता तो कितें आसूं कितें तेणें वचोन विचारचें आसता बाबा कितें जालां कितें ना आयज अशें जालां की बाबा तांकां पडलेलें ना कित्याक आयज कोणाची बॉल्सां भरलेलीं आसा तेका लागून ते पडलेलें नासतलें बॉल्सां भरून नाल्यार येवचो हांव मागता स्थानीक आमदारा कडेन तेणें हांगा येवचो तांकां तेंको दिवचो लोकांचे विशय जाणून घेवचे सरकारा फुड्यान पावोवचे हेका सिस्टम म्हणटा म्हळ्यार तूं वचोन सांगूंक जाय बाबा अशें असो इश्यू आसा नाल्यार तुवें मुखेलमंत्र्याक आपोवचो हांगा इन्व्हिटेशन कार्ड जाय जाल्यार आमी छापता हांव छापून दिता सगळ्यांक दिवया इन्व्हिटेशन कार्ड सगळ्या आमदारांकूय दिवया फाल्यांच्यान स्टार्ट करता सगळ्यांक दिवपाक हांव वयता तेंच्या कडेन जाय ना इन्व्हिटेशन दिवपाक सो तुमकां आतां इन्व्हिटेशन दिवचें पडलें न्हू म्हळ्यार जेन्ना एका कितें कार्यक्रमाक आपयता तेन्ना इन्व्हिटेशन दिवचें पडटा म्हणून आयज ह्या प्रोटेस्टाक आपयता म्हणून बरें व्हडलें इन्व्हिटेशन बरें छापुया म्हटल्यार जे एका बीन छापता पळय आतां सगळे इव्हेंटांचे बीन ते छापता खंयूय लाखांनी पयशे करता कोट्यांनी पयशे करता पळय तशें आमी सादारण पानांचेर छापता दोंगरावयली पानां आसा पळय तेजेर छापता आनी तांकां दिता ते मागीर तांकां इन्व्हिटेशन येता जाल्यार पळोवया तशें करचें पडलें म्हटल्यार आयज तांकां दिसना 13 दीस एक स्थानीक आमदाराक दिसना की बाबा 13 दीस आमचे गांवचे लोक बसल्या थंय हांगा तुमकां मतांय चड पडल्या थंय थंयचे लोक बसल्या तुमचेच कार्यकर्ते आसतले थोडे जाण सो तांकां तुमी तेंको दिवपाक वचपाक जाय म्हणून तेंय कळना तुमकां सो हितून इतलेंच कळटा की तुमची कितें तर पोटां भरल्या बरो ना जाल्यार तेन्ना फाल्यांच्या दिसा नाल्यार आयच्या दिसा तर सांजचो येवचो हांगा तर आमी चिमला पयलें 44 दीस काडले आनी मागीर मिराबाग पयलें 49 दीस काडले आनी दिसता हांगा म्हाका दिसता ही लॉंग इनिंग वचपाची आहा तर ह्या सरकाराक बरें दिसता काय ह्या बायलांक हांगासर आनी भुरग्यांक हांगासर रस्त्यार प्रोटेस्ट हें करपाक पळय आतां अशें जालां की सगळे कडेन प्रोटेस्ट आमकां दिसता आनी लोक आयज भायर सरता एक बरी गजाल आसा कित्याक पयलीं लोक सादे पडून भायर सरनासले आतां खुबशी जागृताय जाल्या आनी लोक भायरूय सरपाक लागलेले आसा इनिंग कितली जातली तेजो फरक पडना कित्याक हांगा लोक जे आसा ते जमलेले आसा गांवाक लागून दुसरें जो सरकार जो आसा तो मजा मारता तो पार्ट्यो करता तुमी पळयलां आसतलें व्हडली व्हडली फंक्शनां चालू आसा व्हडले व्हडले प्रोग्राम चालू आसा थंय बरें ओडपाचो कार्यक्रम बरो चालू आसा सो हें सगळें चालू आसा आनी हांगा लोक बाबडे त्रास काडटा सो सरकाराक गोंयकारांचें मात्तूय पडलें ना हितूनच कळटा आनी तांकां पडलें नासलें नाल्यार दुसऱ्या दिसा तिसऱ्या दिसा तरी येतले आसले हांव म्हणना एक पयल्या दिसा येतले दुसरे नाल्यार तिसरे दीस तरी येतले आसले आनी बाबा कितें आसा कितें ना तें सांगतले आसले हांगा अशें जालां की तांकां पडलेलेंच ना आनी ते घालता कितें ना परमिशन जालें हें जालें तें जालें अरे परमिशन कोणाक दिलें कोण दिता परमिशन तुमचीच डिपार्टमेंट परमिशन दिता तुमचीच डिपार्टमेंट सगळे ग्रांट करता अरे चोराच्या उलटा बोंबा म्हणटा पळय तसल्यो खबरी जाल्या म्हटल्यार आपूण चोरता आनी मागीर म्हणटा कितें परमिशन कोणाक दिलें तें सांगिना म्हटल्यार ही परिस्थिती गोंयकारांक हांव परत एकदां सांगता आमी चिंतूंक जाय आमी समज हांकां घरा बसयना नाल्यार परत हे अशेंच करतले तुज्याच घरांत शेती करता तशेंच तुमचो दोंगरूय आहा तर हांगासरूय लोकांची आतां जी शेती आहा आनी तेंचो दोंगरूय आहा पण त्या दोंगराक तांकां वचोंक मेळना तांकां व्हडले कंपाउंड वॉल घाला आनी तेंचे त्यो वाटो आहा पळय त्यो बंद केलेल्यो आहा तर तूं कशें कितें पळयता जेन्ना ह्या लोकांक आपल्याच्याच हितून जमीन वचोन तांकां कितें हें करूंक जाय पळय तें काडून मेळूंक जाय काडून चून ना जावं पावस पळय कितें जालां मरे आयज टेनन्सी एक्टाच्या अंडर आमकां सगळ्यांक रायट अधिकार मेळ्ळो टेनन्सीचो पण कसेल तेजी जमीन हो येदो व्हडलो मुवमेंट जालो पूण आजून पर्यंत आमच्या बहुजन समाजाच्या लोकांक न्याय मेळूंक ना
हे हितून कळटा की कशें तांकां भायर मारले आसतले, कितें केलां प्रोजेक्ट डॉक्युमेंटेशन करून जावं तेंची नांवां घालिनासतना एक खूब तरेचो प्रयत्न जो आसा तो कळटा. आनी हितून हो एक सेपरेट व्हडलो मुवमेंट जावपाची गरज आसा. कित्याक आयज आमच्याच लोकांक ते दोंगर करताले, काजी करताले, शेतां करताले भाटांतली, ह्या आमच्याच लोकांक समज थंय वचोंक मेळना. हितून इतलेंच कळटा की आपणाक जाय तशी सत्ता चलता. ही सत्ता अशी जाल्ली आसा म्हटल्यार स्थगीत कोणाकोणान येयले, कोणाकोणान कितें केलें, आपणाची परिवर्तन, थोडे परिवर्तन म्हणूंक लागले, कोणाचें परिवर्तन केलें. आयज दोंगरांचें परिवर्तन करता तुमी, दोंगर सोंपयता. सो हे जेन्ना परिवर्तन जाता, आयज गोंयकारांनी चिंतूंक जाय कसलें कोणाचें परिवर्तन केलें. कोण म्हणटालो कसिनो काडटा, कोण म्हणटा आनी कितें काडटा, खंय कितें काडलें, सगळें तशेंच आसा. सो आमी चिंतूंक जाय आयज बारीक समाजाचे लोक आयज जेन्ना काजी करता म्हणटा, आमचेय काजी आसा, आमचेय शेत आसा, अजून पर्यंत आमी दोंगरूय करता, काजीय करता, आमी शेतूय रोयता. तुमी येवन पळोवचें, आमकां आतां बरें भातूय गावल्लें आसा. सो हें जेन्ना सगळें जाता तेन्ना आमकां खबर आसा कितली आपुलकी आसता शेतान आनी दोंगरार काम करून. तेन्ना आमचें जें दोंगरा वयलें कितें तरी आमकां मेळटा, शेतांचें कितें तरी आमकां मेळटा, हितून इतली उमेद जाता आनी इतली आपुलकी जाता ती एक डिफरंट लेवलाचेर आसता. पण हें तांकां आडोवप म्हटल्यार एक पाप. हांव तरी म्हणटा हें पाप. तुमी लिगल टर्म्सान खूब कितें सांगतले, पण हें जेन्ना कसेल तेजी जमीन हो नारो म्हटलो, हांव मुखेलमंत्र्याक परत एकदां विचारपाक सोदता. तूं एग्रीकल्चराचो मिनिस्टर आसा आतां सद्याक. सो एग्रीकल्चर मिनिस्टराच्या अंडर तांकां तुवें खरें म्हटल्यार सांगपाक जाय आसलें की बाबा ना तुमकां आमी वचोंक दिता म्हणून, ना की तुमी हांकां सायडलायन करता. म्हटल्यार आयज अशें जालां सगळ्यांक सायडलायन करपाचो आनी आपणाक जाय तें करून उडोवपाचें. तर आमी पळयता जेन्ना व्हडले प्रोटेस्ट जाता पोजिशन जे आसता पळय तेंचे मेन हें आसता रोल आसता प्ले करतात. आतां एकलो आमदार येयलो 7 जाणांचे 7 जाण ऑपोजिशनाक एकलो आमदार आयज पावलो, तो जाल्यार 13व्या दिसा पावलो. तो दिसना तुका हे ऑपोजिशन खास करून जे पळय काँग्रेसचे म्हणटा टीम तेंचे मेजर आहा, सो तेणी येवपाची गरज आहा, हे लोकांक सपोर्ट करता. पळय सगळ्यांनी येवपाक जाय, ऑपोजिशन आसूं रुलींग आसूं. आनी गोंयकार म्हणून आमी एक आमची रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा. हांव हांगा येयला म्हणून एक गोंयकार म्हणून येयल्लो आसा आनी म्हाका इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह आयज आमच्या लोकांनी म्हाका निवडून दिल्लो आसा, लोकांनी म्हाका फुडाकार दिल्लो आसा. आनी लोक जेन्ना जेन्ना उलो मारतात त्या टायमार हांगाच न्हू खंयच्याय गांवांनी जेन्ना जेन्ना उलो मारतात त्या गांवांनी आमी वयतले. आनी ही रिस्पॉन्सिबिलिटी सगळ्या विरोधी आमदारांनी घेवपाक जाय. विरोधी आमदार कित्याक ओगी आसा कित्याक ना हें तेंचेर आसा, बट तेंच्यांनी हांगा येवपाक जाय, हांकां आमच्या गांवच्या लोकांक तेंको दिवपाक जाय. आनी हो जो मुवमेंट आसा तो फुडें व्हरपाक जाय. सगळ्यांनी एकजूट रावन समज हें केलें जाल्यार हें सक्सेसफूल जातलें. हांव परत एकदां उलो मारता विरोधी आमदारां कडेनूय तशेंच रुलींग आमदारां कडेन. जे आमदारांक दिसता की खरेंच कसेल तेजी जमीन आमचे दोंगर राखपाक जाय, आमची शेतां भाटां राखपाक जाय, आमचें गोंय राखपाक जाय, नाजाल्यार प्रत्येक जाणांनी ह्या लोढा प्रोजेक्टाच्या अगेन्स्ट विरोधात उबे रावपाची गरज आसा. आनी आमी ठामपणे सांगता की आमी सगळे उबे रावले नाल्यार हेंकां घरा वयचें पडटलें. ह्या लोडाक दिल्ली आपणाची साटली पोटली बांदून दिल्ली वयचें पडटलें.